मोगळा भाव भयणीनो, जेरामायास प्रवाद्याक एक एकदम कठीण काम करच्याक देवाचें आपोवणें आयलें आनी तें आपोवणें म्हणजे देवान ताका सांगलें त्या इस्रायल पोरजेक लोकांक तांचें पातकी जिविताचें परिवर्तन करून पश्चाताप करून देवीक जिवीत देवाचें जिवीत हो स्विकारूंक तयार करूंक. पूण ते जेरामायास प्रवाद्याचें आपोवणें न आयकता ताका ताचो ताळो शांत करूंक ताका जिवेशी मारूंक प्रयत्न करताले. जेरामायाक खबर आसली लोक ताका नासो करूंक सोदता, जिवेशी मारूंक सोदतालो म्हूण, आनी ताणें आपलें बरें देवाची बरी खबर परगटूंक बंद करूंक ना, बगर आपलें जिवीत देवाचें आपोवणें स्विकारूंक आयतें केलें. खबर आसली ताका दूख त्रास सोसूंक पडटलें, मरण सुद्दां अनुभवूंक पडटलें, तरी आसतना भिवन धांवंक ना. आनी हे देवाचेर तीर विस्वास ताणें दवरलो. विरोधी जिवितान देवाचेर तीर विस्वास आनी बोरवाशान तो जियेलो की बोरवासो केन्नाच फटयना. आनी तो ताचें जिवीत जावन जावन आसलें जेजूच्या जिविता भाशेन. Jeremiah foreshadowed Jesus himself. जेजूकूय देवान आपयलो ताचे येवजणे प्रमाणे लोकांक पातकांतली सोडूंक, नव जिवीत सासणीक जिवीत दिवंक. आनी त्या खातीर जेजूक त्या लोकांक तांचें पातकी जिवीत बदलून पातकी जिविताक मरोंक दैवीक जिवीत पवित्र आत्म्यांचें जिवीत जिवंक तो लोकांक आपयतालो. आनी देखून ताचे दुस्मान फारिजियो आनी हेर जेजूक जिवेशी मारूंक सोदताले. जेजूक कुर्सार मारून ताचो जीव घेवंक सोदताले. जेजूक खबर आसली कुर्साचे कोश मरण कोश त्रास सोसून मरण अनुभवूंक देवाची येवजण जावन आसली ताका, पूण धांवंक ना. कुर्साक फुडो केलो, कुर्साचें जिवीत सोसूंक तयार जालो. आनी तें ताणें तो धांवलेलो जाल्यार कुर्साचें जिवीत सोसूंक अनुभवूंक पडटलें म्हूण धांवलो जाल्यार आमकां जेजू सोडवणदार मेळचो नासलो. तर आमच्याय जिवितान जेन्ना आमकां बरें कोत्ता तेन्ना दुसरो विरोध कोत्ता तेन्ना आमी देवाचेर थीर विस्वास धरून देवाच्या येवजणेचेर भरवासो धरून फुडो करता की ना, कित्याक भरवासो आमकां केन्ना फटयना. देवाचेर विस्वास, देवान आमकां सांगलां आमकां सासणीक जिवीत भासायतलो म्हूण, ताचें जिवीत आमी अनुभवलें जाल्यार तर मागुया देवा लागीं घटाय आनी शक्ती, देवाचेर विस्वास दवरून आमच्या जिविताक फुडो करूंक. कित्याक देवाचेर विस्वास दवरचें हें एक कठीण कार्य आमकां, तर देवाचेर विस्वास दवरूंक आमी मागुया.